बामणकर सर पाविल्ले आसात. त्याच बरोबर आमची माजी मंत्री अवर्तन फुर्ताडो सर पाविल्ले आसात, दीपक नाईक सर पाविल्ले आसात. ह्या सगळ्यांक आमी व्हड्या उमेदीन येवकारता. नेटान यांचं आमी ह्या खेळाक सुरू करूया आनी व्हड्या उमेदीन तांची तशेंच विनय तेंडुलकर सर पाविल्ले आसात आनी तांकांय आमी ह्या खेळाक येवकारता. आतां खऱ्या अर्थान ही माची पुराय जाल्या अशें आमकां दिसून येता. प्रत्येकाच्या हांगासर येवप आनी तुमकां व्हड्या उमेदीन विश करप, भरपूर गजाली सांगून वता आनी माचेर आशिल्ल्यान हांव जायत्या मानेस्तांक ह्या खेळाक येवकारता आसतना मागता की तुमी सुद्दां ह्या खेळाक आपलें मन उक्तें करता आसतना आमच्या सरा पर्यंत तुमच्यो उर्वरीत परब्यो ज्यो आसात त्यो पावोवच्यो. पयल्या सुवातेर हांव मागता सगल भाई आमोणकर हांचे लागीं की गाणी फोटोक मातशें स्मायल करत आसतना ह्या फोटोक उबारी हाडची. महिला मोर्चाचे आमची गोवा प्रदेशाचे अध्यक्ष सुवर्णा मॅडम हांगासर पाविल्ली आसा. तांकां आमी ह्या खेळाक येवकारता आनी ह्या सगळ्याच्या सांगता ही कार्यावळ फुडें करत आसतना म्हाका अशें दिसता की केदार भाईक मातशें कितें तरी उलोवचें दिसता आनी म्हणूनच हो मायक तुमच्या पर्यंत पावता. सगळ्यांक नमस्कार. आज सुभाष सराक मनाक आयिल्ल्या आयच्या वाडदिवसाच्या हार्दिक शुभेच्छा. 2 मिनटां पयलीं ताजी उलयतालो आनी ताजी उलोवन आपले सगळे एक्सपिरियन्स आमचे कडेन सांगलेले आसा आनी म्हाजे विचार सामके ताजे उलयला तशेंच लागीत आसा की आमचे सिनियर मिनिस्टर आसूं, सिनियर लेजिस्लेटर आसूं, सिनियर लिडर आसूं, पूण इतले सामान्य मनीस आनी सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपी मनीस आमी केन्नाय तेंचे कडेन काम घेवन गेले जाल्यार वेलकम करून खानार हात घालून काम कशें करपाचें काम करून दितात. पूण तेच्या बरोबर आपले एक्सपिरियन्स जे आसा ते एक्सपिरियन्स आमचे कडेन शेअर करून आमची वाटचाल कशी आसची, लोकां कडेन तो अनुभव जो आसा तो अनुभव आमचे कडेन शेअर करून लोकां कडेन कशें वागचें, जे वर्क्स आसा ते कशें करचे, त्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो आमी सुभाष सरा कडेन सगळे आमी शिकून घेतात. व्हडल्या कडेन व्हडले कशें वागप आनी भुरग्यां कडेन भुरगे कशें वागप आनी तेंचो सगळ्याकून एक सामको खास हें म्हणल्यार खंयची गजाल करता आसतना एक जोक करून, म्हणजे सगळे सिरियस जर बसल्या आनी तांकां हांसोवपाक जाय तर मागीर जो सुभाष सर थंय पावले जाल्यार ते कंटिन्युअस ते अर्दे पावण सगळ्यांक हांसत आसता. अशें आमचे सुभाष सर तुमी आयज सगळे व्हड संख्येन हांगा तांकां मेळपाक आयल्या, विश करपाक आयल्या. तशेंच आमी सगळे आमदार जण, आमचे मंत्री जण, सगळे भाजपाचे कार्यकर्ते, ऑफिसकर्स, ताका आमी सगळे व्हड मनान यंग मानपाक लायिल्ले आसा. असोच तुमचो मोग तेंचे वांगडा 27 आसचो आनी भरपूर वोटांनी तांकां तुमी जिखोवन दिवचे, जे करून तेजे हें जालेंच तो म्हणजे जिखून आयलो ताचे बरोबर आमी सुद्दां जे नवे आमदार आसा आमकांय तेजो साथ मेळटलो, आमकां तेजे एक्सपिरियन्स, तेंचे अनुभव जो आसा तो आमचे कडेन ते शेअर करून पावतले. हांव इतलें सांगता म्हजे 2 उतरां बरें करता. देव बरें करूं. थँक्यू. सरांचो देव बरें करूं. सरांचो हो स्वभाव सुद्दां सगळ्या लोकांक हांसोवपाचो हो आमकां खबर नाशिल्लो. तुमी दोन करून दिता खातीर खूब मनाक आयजतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांचे मानेस्त ह्या खिणान माचेर आयले तेन्ना मनाक आयजतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच आमी मेळत रावया, अशेंच आमी सगळ्या लोकांची युवा वाडोवया.